ना, हांव पळयल्यार एकंदर दोन कॅटेगरी आसा. काही लोक आसा अशें दिसता जे आयकपाक येता तातूंत की तांणी जॉब दिता म्हणून सांगून पयशे घेतल्या. That is like direct fraud. ते कोणाक कोणा कडल्यान पयशे घेवन कोणाक फटोवन, सो ताचेर एक्शन जावकूच जाय. ताचेर एक्शन चालू जाल्या. पण आनी एक कॅटेगरी आसा, तांणी पयशे घेवन जॉब दिल्या. आनी हाचेर एक व्हिडिओ कालूच व्हायरल जाल्लो. म्हणजे इवन एमएलए म्हणटा की तो मिनिस्टराक आपणे पयशे दिल्या ते रिफंड दी म्हूण. सो असो एक कालूच एक व्हिडिओ पळयला. सो एकंदरीत हें आसा पळय, हाचेर सारकी चवकशी जावची पडटली. खंय तरी वातावरणूच अशें जालां, अशे लोक तयार जाता जॉब विकून, म्हणजे दिता म्हणून सांगपाक. अशे इतले केसीस येता. सो एक खंय तरी सारकें हाचेर सखोल चवकशी जावंक जाय, एस्पेशली जांणी पयशे घेवन जॉब दिल्या, जे आमदार सांगता मिनिस्टरान घेतल्या, ताचेर चड इम्पॉर्टंट आसा जावपाक. सो मिनिस्टर लेवलाचेर एमएलए असून सुद्दां अशे जॉब स्कॅमां जाता, तेच जॉबान. हें आमी केन्ना आयकूच नाशिल्लें अशें केन्ना जावं शकता आनी अशें कोण करतलो इतली कापास्ताद पयलीं कोणाची नासताली. सो एक खंय तरी ताचेर एक चाबूक बसपाक सारकी चवकशी जावन एक्शन घेतली वचूंक जाय.